2012 विश्वजीत राणे फर्स्ट टाइम म्हणटा उसगांव गांजे पंचायतीच्यान वोटिंग करून वाळपय मतदारसंघात काँग्रेसीचो आमदार जालो। 2017 सेकंड टाइम, 2022 थर्ड टाइम। 3 टर्म उसगांवच्या लोकांनी विश्वजीत राणेक मतां मारून निवडून हाडले। आज तुम्ही मुद्दाम पळयत उसगांव पंचायत म्हणजे एक लायक म्युनिसिपालिटी 11 वॉर्ड आसा, पॉप्युलेशन अबाव 14,000 to 15,000 आसा। त्या पंचायतीत एक आमकां मार्केट ना। तुम्ही मार्केटाची दशा आमी फाटल्या एका दाखयला, व्हिडिओ खूब आमचे आसात। थंय अक्षरशः फिश मार्केटान किडे उळवयतात, किडे। आमी कोण बरी लोक थंय नुस्तें हाडपाक वचना। ही उसगांवच्या मार्केटाची दुर्दशा। मार्केटाचो पीडीए मार्केटाचो वयलो पळय हॉल आसा तो कोलॅप्स जावपाच्या परिस्थितीन आसा। भाज्जेकार थंय बसतात ते केन्ना हॉल वयलो कोसळटलो आनी मरतले म्हण ताची गॅरंटी ना। विश्वजीत राणे 3दा आमदार जालो। विश्वजीत राणे गोंयभर व्हडले व्हडले भाशणां दिता। हांव हें कित्याक सांगतना पयर ताणें एक स्टेटमेंट केलो की आपल्या कडेन आतां पाशियेस सोंपले, आपले पाशियेस आतां सोंपले म्हणून सांगले। हांव विश्वजीत राणेक विचारपाक सोदता, पाशियेस तुजे सोंपले का वाळपयच्या आमच्या उसगांवच्या लोकांचे सोंपत आयले? 3 टर्म तुका आमदार दिलो, तूं रडटा रडटा इलेक्शन आयले रे आयले, विश्वजीत राणेच्या दोळ्यांतल्यान तुका येवपाक लागता। पयलीं आतां स्लो इमोशनल जातलो आनी मागीर तो घर सगळे व्हडल्यान रडटलो सुद्दां। खूब जाणांनी पळयला पर्रीकराच्या पांयार घालून सुद्दां रडलो तो पार्टी चेंज करता। तेन्नाय ताणें सांगलें आपूण डेव्हलपमेंट करपाक, सत्तरीचो विकास करपाक, वाळपयचो उसगांवचो डेव्हलपमेंट करपाक बीजेपीन वता। गेलो तो, कोणाचो डेव्हलपमेंट जालो? विश्वजीत राणे टीसीपी मिनिस्ट्री, हेल्थ मिनिस्ट्री, दुसरे फॉरेस्ट मिनिस्ट्री, वुमन एंड चाइल्ड मिनिस्ट्री, रुरल एरिया, कितली अशी खाती मेळ्ळी ताका, कितलो रोजगार दिवपाक शकतालो तो। जाल्यार तो आतां 4.5 वर्सांनी आपले ते टुणटुणे परत वाजोवपाक लागलो की आपले आतां बीजेपीन आपले पाशियेस सोंपले। म्हणजे लोकांनी आतां विचार करपाक जाय तो एक तर दुसऱ्या खंयच्या तरी वाटेर वचपाचो आसा किंवा इमोशनली जावन लोकांनी आपल्याक मतां घालून परत निवडून हाडपाचो आसा। हें ताजें एकूच हें। हांव म्हणटा जर ताका डेव्हलपमेंटूच करपाचो आशिल्लो जाल्यार विश्वजीत राणे जेन्ना प्रताप सिंग राणे सीएम आशिल्लो, विश्वजीत राणेन स्वताच्या तोंडान सांगलें की 2012 दिगंबर कामत सरकार जेन्ना आशिल्लें सीएम, सगळ्यांत चड आपल्याक ताणें बरो केलो, चड जॉब किंवा आपली कामां चड केली। जाल्यार उसगांव हातून तुका एक मार्केट कित्याक बांदपाक जालें ना, एक प्लेग्रावंड कित्याक बांदपाक जालो ना? आनी आतां तो जेन्ना बीजेपीन वचून आपली इतली खाती घेवन जाली जाल्यार तो आतां परत रोजगारा खातीर रडटा। हांव विचारता, कारापूर सरवण सारख्या जाग्यार जर विश्वजीत राणे लोधा प्रकल्प हाडपाक शकता जाल्यार उसगांव सारख्या आमच्या जागेर गांवान एदी व्हडली कोमुलदाद जमीन आसून एक मल्टीनॅशनल किंवा बरी कंपनी हाडून ह्या भुरग्यांक हजारांनी रोजगार कित्याक तयार करपाक शकलो ना विश्वजीत राणे? आज आमचे कडेन उसगांव पंचायतीन वास्ट कोमुलदाद लँड आसा, भरपूर जागो आसा। तुजे कडेन टीसीपी खातें आसा, कोमुलदादूय तुजी आसा, पंचायतूय तुजी आसा, डबल इंजीन सरकारूय तुजें आसा। जर ताच्या मनान जर खरेंच दिशिल्लें की उसगांव आनी वाळपयचे भुरगे आज एक बरें लायफ जगतले, तांचो स्टेटस किंवा तांचो स्टँडर्ड जर वाडटलो, बऱ्या मल्टीनॅशनल कंपनीक जर ते कामां करपाची ताची जर इच्छा आशिल्ली भुरग्यांक लावपाची जाल्यार एक मल्टीनॅशनल कंपनी ताणें कित्याक केन्ना हाडली ना? फक्त जॉबा खातीर हे यूथ आसा हांकां तो आमीश दाखोवन आपली मिटिंगेक हाका ताका गर्दी करता, प्लस तो फक्त जॉबाचें नाटक करता। ताका जर वाळपयचो खरो डेव्हलपमेंट जाल्लो जाय आशिल्लो जाल्यार ताणें एक कॉलेज कित्याक केली ना इतलीं वर्सां? ताचो स्वताचो प्रताप सिंग राणे बापूय इतलीं वर्सां सीएम आशिल्लो, दिगंबर कामतीचें ताजेर ब्लेसिंग आशिल्लें। आतां बीजेपी सरकारान तो डबल इंजीन सरकार ताका इतले सपोर्टीव अमित शाह कडेन भुरगे घेवन सदांच पळयता, आमी मोदी कडेन पळयता, जाल्यार ताणें एक कॉलेज किंवा सत्तरी आपली बरी डेव्हलप करतले हें कित्याक चिंतूना? कित्याक काय म्हणल्यार तो रावता पणजे, मतां मारता मया मतदारसंघान आनी राजा कसो हक्क गाजयता वाळपय मतदारसंघाचेर।
तो आता सांजचो टायम बस कोणी म्हणना बेजार आयलो खंय वतलो तसो तो वाळपय मतदारसंघान येता, दिसभर पणजे आसता. तुम्ही पळयला आसतले एक आमदार कित्याक लोक निवडून हाडटात, कितें लिगल काम आसत किंवा कसल्याय कामाक एक आमदाराची गरज पडटा जाल्यार वाळपयच्या लोकांक स्वताचे पेट्रोल खर्च करून पणजे येवचें पडटा आनी पणजे आयल्यारूय तो मेळटलो म्हणून कोणाक गॅरंटी ना. वाळपयच्या लोकांक खबर आसा की तो खंय मेळना हें कोणाक खबर ना वाळपयच्या लोकांक. अशी तो दादागिरी करता तेन्ना वाळपयचे लोक आतां उठ्ठले आनी लास्टाक वाळपय अशें जातलें की लोक स्वता म्हणटले आमकां ह्या फाटी आमदार जो जाय तो वाळपय मतदारसंघाचो स्थायीकूच जाय, कित्याक ताणें म्हणटाली आपले पेशंस सोंपले म्हणून. आतां वाळपयचे लोक ताका सांगतले चल पुरो आमचे पेशंस आतां सोंपले. ह्या बॅनराच्या अंडर एकूच कॅन्डिडेट कोण तरी वतलो विश्वजीत राणेचे अगेन्स्ट, कोणी आसूं पूण स्थायीक वाळपयचो आसतलो. कित्याक म्हणटा जाणा विश्वजीत राणे हांगा पणजे बसता, लोकांक बाबा थंय कितें आसा, लोकांक सगळ्याक जॉबाचीच आसता, प्रत्येकाक एक लिगली एक आमदाराची गरज आसता, हॉस्पिटलां आनी खंय वचपाची गरज आसता. दिसभर पंचाच्या दारांनी सरपंचाच्या झेडपीच्या दारान वचच्या वाट्याचे एक आमदार त्या गांवचो आसचो. बाबा सकाळीं गेल्यार आमदार लोकांक मेळून वता अशें जावपाक जाय न्ही. हो बसता पणजे आनी तुमी जाणा आसतले व्हडल्या व्हडल्या ऑफिसरांक ताच्या घरा कडेन एंट्री ना, त्या 70च्या लोकांक कोण एंट्री दितलो. म्हणून लोकांनी आनी आमी लोकांक आतां घरा घरांनी वचून सांगतले की आमी वाळपयचे लोक आसा, एक कॅन्डिडेट कोण वतलो तो वाळपय मतदारसंघांतल्यानूच वतलो जो खरो प्रॉपर वाळपयचो आसा. आमकां पोसके धोसके नाका, आतां प्रॉपर बूथ वाळपयचोच जाय. मिलिंद प्रभू आहा न्ही काँग्रेसीचो, कोणी आसूं पळय, कोणी आसूं काँग्रेसीचो आसूं किंवा इंडिपेंडंट राहूं, जो प्रामाणीकपणान वतलो. कित्याक आमी 22च्या इलेक्शनाक पळयले विश्वजीत राणे गाळी मारून आयले, मतां घेतले, गायब जाले. विश्वजीत राणे गाळी मारपी 100 लोक येता आनी हे पट्टगे गायब जावपी मनीस आसा जो प्रामाणीकपणान लोकांच्या इश्यून लोकां खातीर लडटलो. ह्या मनशा फाटल्यान आमी रावतले, तो मागीर कोणीय आसूं पूण स्थायीक वाळपय मतदारसंघाचो जाय. तुमची दावेदारी आहा रावपाची? सगळ्यांची जावूय आसा, कित्याक करचें न्ही, प्रत्येकाक आसा. पूण आमी हे फाटी ठरयलां सगळे जाण बसून डिसिजन घेतलें की एक कोण तरी कॅन्डिडेट वतलो आनी ताज्या फाटल्यान आमी सगळे एका हातून रावतले, तो मागीर कोणीय आसूं. कोणाची? तिरंगाची न्ही, ताणें तिरंग्याची शपथ घेतली आनी ताणें BJP जेन्ना काँग्रेस सोडून गेलो पळय खाकी पॅन्टी घालून आपूण RSSची शाखाय जॉयन केल्लो म्हणून सांगिल्लो. प्रतापसिंग राणेचो चलो RSSच्या शाखेर गेलो जाल्यार लज ही प्रतापसिंग राणे का विश्वजीत राणे हेंच ताका खबर ना. आयुश्यभर तो पळय दूध पिला आसतलो, सेरेलॅक पयलें खाला आसतलें तें काँग्रेस पार्टीचें खाला आसतलें विश्वजितान, पूण ताणें सत्ते खातीर आनी आपल्याक पोर्टफोलियो मेळपाक लागून खाकी पॅन्ट घाली आनी आतां तो तिरंग्याचें कितें, तो कोणाची शपथ घेवपाक शकता. वयले जाणटे मेल्ल्यांची सुद्दां मदीं शपथ घेवपाचो आसा, ताचे शपथीचेर वचनाका. तुम्ही म्हणले 70 प्रॉब्लेम्स आहा म्हणून, जाल्यार अजून पासून तोच कित्याक निवडून येता तर? पण तेच सांगले न्ही. बरो प्रश्न तुमचो. हांव तुमकां सारकें तेजेर येयली सो हांवें म्हाजो एक्सपर्ट बरो प्रश्न. कितें आसा जाणा तुमी 70 सद्या जें इलेक्शन जाता ताका हांव इलेक्शन म्हणपाक जाय. दॅट इज इव्हेंट मॅनेजमेंट. इव्हेंट मॅनेजमेंट म्हणजे कितें, सगळ्याक कितें आसा पळय तुमी जवळ जवळ 650 महिला मंडळां. आतां तुमी जर इलेक्शना पयलीं पळय तेंच्या एकावंटार 2 म्हयन्या पयलीं तुमी चॅक करा तेंचो हें घेया नाका हाडटात तेंच्या एकावंटाचेर पयशे ते सर्कुलेट जाता. म्हणजे कितें आहा सिस्टमॅटीक मॉनिटरी सगळें कितें वापरून इव्हेंट मॅनेजमेंट 70 चलता आनी तेज्या शिवाय दुसरें ना. इलेक्शन म्हणजे भाव म्हणटा कितें आहा फक्त ब्रायबींग आनी कितें आसा पावर आसल्या कारणान चडशे बारीक बारीक जॉब आनी हें तेणी एक 70 एक वातावरण केल्लें आसा. इतलें म्हणटा जाल्यार तुमकां दिसना तुमचे कडेन जावचें ना म्हणून? स्ट्रेट प्रश्न विचारला. 70 जर विशय आसा ते जॉबा खातीर आनी हे बारीक गजाली खातीर प्रायवेट लोक मतां न्ही आनी मारतात. दुसरें हांवें तुमकां कितें सांगलें, विश्वजीत राणेक 14,000 सुमार मतां मेळटात. 11 ती 11.5 डिवायड जावन वता ही आमी पळयलीं. म्हणटकीर आमी आतां चिंतलें की जाणा आमी सगळ्याचे डिविजन जावचे वाट्याचे एक जर कॅन्डिडेट आसत लोकांकूय दिसता की बाबा हो फायट जावपाक शकता. ना जाल्यार इतलीं वर्सां 70 कितें जाता आशिल्लें आमी कोणा बरोबर रावपाचें हे 4 कॅन्डिडेट आनी फायनली लास्टाक तो जिखून येता. म्हणून आमी बाकीचे कॅन्डिडेट सद्या कोण इच्छूक आसात पळय
एस्परंट तांकांय रिक्वेस्ट केला की एकूच कोणी वतलो म्हणजे 11,500 तुमी ताका मतां पडटात ते चितले पूण एक चितात विश्वजीत राणे नंबर 2 पॉवरफूल लोक आमदार सुद्दां ताचें नांव घेवपाक दितात ताका वाळपय मतदारसंघात सध्या 11,500 इतली वर्सां ऑपोजीट मारपी लोक आसात. फक्त डिव्हिजन जाता म्हणटकीर लोकांचो प्रॉब्लेम जाता त्या फाटी हे एकूच आमी आतां मिशन केलां विश्वजीत राणेक एक तर मया मतदारसंघात रावपाचो ना जाल्यार पणजे रावपाचो. वाळपय मतदारसंघात ह्या फाटी स्थानीक कोण आसा तोच वतलो कॅन्डिडेट आनी लोक ताच्या बरोबर रावतले. तुमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन उलो मारता वो तुमी ऑलरेडी अप्रोच जाल्या? आमी आतां आफ्टर चतुर्थी इंडिव्हिज्युअली प्रत्येक घरान वचून सांगतली कॅन्डिडेटांक सांगता प्रॉस्पेक्टीव कॅन्डिडेट आमी सांगतले लोकांक. आमी आतां हांव पयलीं काँग्रेसीचे ते पर्या मतदारसंघाचे ते TMCचे कॅन्डिडेट आनी सत्यविजय नायक आपाचे आशिल्ले ते कितें प्रॉब्लेमाक येवना. आमी सगळ्यांनी ऑलरेडी प्रचार स्टार्ट केला म्हणजे आमी लोकांक सांगलां. कित्याक सांगलां ना कित्याक आज 70च्या लोकांक गोंयान खंय वतकीर गाळी पडटात आमकां कोणा खातीर आमी कितें वायट केलां म्हणून ह्या विश्वजीत राणे खातीर प्रत्येक 38 कॉन्स्टिट्युएन्सी एक वाळपय आनी पर्या सोडल्यार आमकां लोक म्हणटात तुमी 70च्या लोकांनी हो भस्मासूर हाडून आमच्या माथ्यार दवरला. तेन्ना ताका सांगपाक आयला की ही 11,500 मतां जी हे भस्मासुराच्या अगेन्स्ट पडटा तातूंत आमी येता आनी ही 11,500 ह्या फाटी विश्वजीत राणे जो गोंय काबार करपाक उठलो पळय ताका काबार करपाक ही 11,500 मतां एकठांय येतली. तेन्ना आमकां उरिल्ली 4,000 सुद्दां लोक सपोर्ट करतले आनी हे 27च्या इलेक्शनाक दिसची पडटले तुमकां. म्हणजे तो सांगलो न्ही विश्वजीत राणे विकास केलो म्हणटा जाल्यार उसगांवच्या मार्केटान किडे उडयतात. स्लॅब पिडयेचो पडपाक आयला जाणें ब्युटिफिकेशनाचो 17 लोकांक सांगले उसगांव ब्युटिफाय करता म्हणून स्टोन बांदिल्लो आसा तो थंयच पडला. ब्युटिफिकेशनाचें नांव ना. वाळपय मतदारसंघात आफ्टर 12th एक कॉलेज ना सगळे लोकांक वचचें पडटा तेय बीन गांवांतल्यान नेटवर्क ना. वाळपय भुरगीं शिकतलीं जाल्यार सद्या गांवांनी वचत जाल्यार नेटवर्क ना थंय. आनी विकास कसलो येता रस्त्याचो विकास सांगता तो म्हणटा पणजे खड्डे पडले आपल्या 70नीत रस्ते बरे आसा एकूच रस्ते बरे आसा बाकीची कॉलेज ना. आतां म्हज्या वाड्यार हांव वॉर्ड नंबर 4 पंचायतीन उसगांव पंचायतीचे 5 मेंबर म्हज्या वाड्यार ताणें 2022 ग्रावंड बांदता म्हणून आशिल्लो तोही पाड घालो अजून 25 पर्यंत जायना. हांगा लोकांची घरां बंगले भवनां 6 म्हयन्या भितर वयर चडटा आनी विश्वजीत राणे कडेन एक मार्केट 10-15 वर्सां जायना एक ग्रावंड जायना आनी कसलो डेव्हलपमेंट म्हणटा तर तो